PWD Minister Deepak Pauskar has denied reports that his OST was transferred under pressure from Chief Minister. He said that his OST was an executive engineer and needed in Works Division 17 and 20 to look after the Tillari water, which was stopped. He also stated that 50% of Zuari Bridge works has been completed and 70% work has been completed on approach roads on both sides. How well? PWD Department of the Minister Ratna Ahoyan Mako OSD Award. Then I am PWD, so Executive Engineer. Survey ke liye kon aata mujhe ho maka no and yaka total PWD ke water supply, roads, national highway, sewerage कॉर्पोरेशन जायकाचो विषय जो सगळं त्याका माहिती असली त्याका हांवें काडून ओएसडी म्हणून जॉयन केलो. मागीर पळयत जाल्यार फाटलीं कितलींशींच वर्सां चीफ इंजिनियरांचें प्रमोशन जालें ना, एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियरांचें प्रमोशन जालें, कोणाचें प्रमोशन जालें ना. जवळ जवळ 200 जुनियर इंजिनियर टी ए टॅक्निकल असिस्टंट शॉर्ट आसा, जवळ जवळ 200 जे जुनियर इंजिनियर शॉर्ट आसा. आनी हें प्रमोशन जालें ना म्हणून पयर कितें जालें, आमचं डिव्हिजन 17 डिव्हिजन वर्क डिव्हिजन 24 हेजे एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियर रिटायर झालो. आतां आमकां थंय एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियर घालपाक आमचे कडेन एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियर ना. म्हणून हांवें म्हाजे ओएसडीक सांगलें, तूं वर्क डिव्हिजन 17 आनी वर्क डिव्हिजन 24 पळय, कित्याक खंयच्यान खंय लागलो तें वर्क डिव्हिजन त्या वटेन वाळपय धरून त्या वटेन पेडण्या ही दोन डिव्हिजन टोटल नॉर्थाचें काम चलता आनी मेजर. आनी लोकांक तरी तिराळेची उदक पावना सद्या 10 तारखे साकून तेणी रॉ वॉटर आमकां रेगुलर दिता म्हणटा तिराळे. आमठाणी उदक काडून आमी असनोड्या प्लांटा हाडले अशें विचार म्हणजे आमी पळयलें तें सगळें होच जाय तें आतां म्हणजे जाय तें एग्जिक्युटीव्ह जाय जाल्यार फुडें वचपाना प्रोसेस म्हणजे आमी तें कितें धाडलो तितून हें जायना म्हणजे ओएसडी म्हणून काडून कशें जायना. जंय तेजें काम एग्जिक्युटीव्ह जेन्ना जेन्ना गरज पडटली तो एग्जिक्युटीव्ह म्हणून काम करतलो. सो दोनी कडेन आसा तो ओएसडी म्हणून आसा, एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियर म्हणून आसा, कितें सगळें सद्या तो आसा. पूण ताका सांगलां तूं थंय एग्जिक्युटीव्ह इंजिनियर म्हणून डिव्हिजन 17 and 24 पळय तूं हांगा लक्ष दिना सद्या. मागीर त्या जाग्यार उडय काम पळयलें ना उदक. आरे हे फॅक्ट हो थंय उदक तशें परिस्थिती आसता कशी आसा, तिराळेचें उदक बंद जालें जेन्ना तिराळी आमकां 150 ml मेळ्ळी तिराळी रॉ वॉटर आमी धाडटाले तें आतां थंय बंद जालें. जाय थंय मनीस बाकी कितें काम करता आमचे इंजिनियर सगळें काम करतात म्हणजे एग्जिक्युटिव्हाचें काम चड आसता. सो हितून हितून तेणें दिवपाचें हितून सीएमाचे अशें तशें कांय ना, तुमी केला तुमचे ऑन युअर रेकमेंडेशन. जुवारी कुठ्ठाळेचो जो नॅशनल हायवेचो ब्रिज जो जाता तो 2020 डिसेंबर म्हटल्यार कंप्लीट करपाचें आमच्या सरकाराचें विजन आसा आनी त्या प्रमाणे कामी जोरान चालू आसा. जवळ जवळ जुवारी न्हंय आसा तेजे वयलो जो ब्रीज आसा तेजे जवळ जवळ 50% काम कंप्लीट जाला. आतां रोप आनी स्लॅब हे रेडी आसा. जशें खांब्याचें काम कंप्लीट जातलें रोखडेंच स्लॅब आनी रोप हे कामी कंप्लीट जातलें म्हूण आमकां खात्री आसा. 2020 डिसेंबर म्हटल्यार जातलें. बाकीचे दोनी सायड जे आसा ते 70% काम कंप्लीट जालां. एप्रोच दोनी सायडी ज्यो आसा ह्या सायडी बांबोळी आनी त्या सायडी वेर्ना टू कुठ्ठाळे, वेर्ना टू कुठ्ठाळे हे 70% काम कंप्लीट जालें. सो आनी स्लॅब जे आसा स्लॅब घाला स्लॅबाचे सगळे तेणी रेडी करून चडशे स्लॅब तेंचे कडेन रेडी आसा. सो ब्रिजाचे टोटल पर्संटेज कितले काम जाला? 50% 50% तुजो ब्रिज ब्रिज जो जाला तो ब्रिज जो आसा तो 50% जाला आनी बाकीच्या दोनी सायडीचे एप्रोच ब्रिजाचे एप्रोच जे ब्रिज आसा तेंचे 70% काम जाला. सो बाय डिसेंबर 2020 इट कुड बी रेडी, इट वुड बी रेडी जावपाक जाय. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट विलियम रॉड्रिक्स पेंजेम.